बांगडे कडी केला आयज. तेज्या खातीर घेतला पॅन तापोवन घेवपाचो. मागीर घातल्या कश्मीरी चिली आनी थोडी घातल्या मेथी. तेजे फटाफट घातला गांवठी मिरसांग्यो. मागीर घातला इल्लेशे जिरे. ते सगळे रोस्ट केले काय घालपाचें मिक्सरान घातला थोडे लसूण आनी थोडे आले आनी एक अर्दो घातला कांदो. मागीर घातल्या इल्लीशी कोरिएंडर पावडर आनी मागीर घातला इल्ली सोय घातल्या उपरांत इल्लीशी आमटान उडोवपाची आनी मागीर घालपाचें उदक आनी सोमती लावपाची मिक्सरार. बांगडे घातल्या. बांगड्यांक बरें मीठ लावन दवरलेलें आहा आनी इल्ली हळद आनी ओल्ड गोवा फेस्तासून हे पळय हाडलेले आनी कुंडले. मिरसांग वांटून जाली काय घालपाची कुंडल्यान आनी इल्लेशें उदक घालपाचें. बरें शिजोवपा खातीर मातशें धांपून दवरपाचें. शिजले उपरांत इल्लें घालपाचें मीठ आनी मागीर खतखतो काय सोमतीच घालपाचें बांगडे. 2 मिनटां मातशें दवरपाचें. सोमतीच कडी रेडी जातली. हेज्या वांगडा उकडें शीत आनी कडी. फॉलो फॉर मोर गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग.